नमस्कार आणि येवकार तुमकां आमच्या गोवा 365च्या कार्यावळीत बजेटाचेर डिस्कशन बजेट सादर केला. चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचे पयलीं बजेट म्हणपाक हरकत ना जे ताणें वेवस्थीत विचार करून विचारपूर्वक मांडला आनी एक वर ताजेर तांणी बजेट वाचलेंय बी. ह्या बजेटाचेर आमी चर्चा करतले आनी वेवस्थीत मुखार चर्चा करची पयलीं बजेटाचे कांय हायलायट्स मागीर सांगतलो, पूण ताचे पयलीं आमचे कडेन हांगा मानेस्त आसात जे बजेटाचेर डिस्कशन करपा खातीर आमच्या स्टुडिओ भितर आसात. तातले पयले मानेस्त आसात जे काल पर्यंत जर्नलिस्ट आशिल्ले, जर्नलिस्ट म्हणून रिटायर जाल्यात, पूण गोंयचे एक बरे बिझनेस जर्नलिस्ट म्हणून तांकां वळखतात. त्याच बरोबर इकॉनॉमिक एनालिस्ट म्हणून वळखतात ते आमचे जर्नलिस्ट भाव प्रकाश कामत. त्याचबरोबर दुसरे आमचे बरोबर आसात जे गोंयच्या टुरिजम इंडस्ट्री जी आसा त्या टुरिजम इंडस्ट्रीचे गोवा ट्रॅव्हल टुरिजम TTA जी आसा टुरिजम अँड ट्रॅव्हल असोसिएशन ऑफ गोवा ताजे सेक्रेटरी आनी स्वता हॉटेलियर आसात ते जॅक सुखीजा. तिसरे आमचे बरोबर आसात ते सगळ्यांत महत्वाची ती म्हणजे गोंयची अपेक्स बॉडी सगळ्या बिझनेसाची आनी इंडस्ट्रीची ती गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री हाजे अध्यक्ष आनी स्वता एक उद्योजक आशिल्ले तरणाटे उद्योजक ते म्हणजे मनोज काकुले. त्याचबरोबर आमचे बरोबर आसात ते म्हणजे जे फकत एग्रीकल्चरा भितर ना ते एग्रीकल्चरा भितर आसात, हॉर्टिकल्चरा भितर आसात, डेरी बिझनेसा भितर आसात, बागायती भितर आसात आनी त्याच बरोबर इको टुरिजमा भितरय बी आसात. अशे तरेचे एक गोंयचे म्हालगडे ज्यांनी हातूंत भितर कांय वेगळ्योच गजाली केल्ले आसात ते माधव सहकारी. आणि त्याचबरोबर आमचे बरोबर हांगा आसात ते गोंयचे एक तरणाटे इकॉनॉमिस्ट जे स्वता शिक्षणाच्या क्षेत्रां भितर आसात आनी आज काणकोणच्या मल्लिकार्जुन कॉलेजीचे प्रिन्सिपल आसात ते डॉक्टर मनोज कामत. तुमकां सगळ्यांक आमच्या स्टुडिओ भितर येवकार. तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमी सुरवात करतना हांगा चीफ मिनिस्टरान 4 गजालींचेर भर दिला. तो म्हणजे एक म्हणजे मायनिंग रिझम्पशन जे परत मायन सुरू करपाचे हातूंतल्यान इको टुरिजमाचेर भर दिला. तिसरो तांणी सांगला की ईज ऑफ लिव्हिंग गोंयकारांक ईज ऑफ लिव्हिंग बरे भशेन जगपाक मेळचें ह्या खातीर आनी ईज ऑफ डुईंग बिझनेस जंय सोंपेपणान बिझनेस करप शक्य जातलें अशे तरेन तांणी सांगला. 14% ग्रोथ प्रोजेक्ट केल्या आनी त्याच बरोबर तांणी सांगला की रेव्हेन्यू सरप्लस जे बेजिकली फिस्कल तांणी सांगले ना बट रेव्हेन्यू सरप्लस सांगला 35.3 क्रोर आय थिंक 353.6 क्रोर तांणी रेव्हेन्यू सरप्लस जातले अशें सांगला. बाकीच्यो गजाली आसात त्या गजालीचेर आमी उलोवया. सगळ्यांत पयली जी बजेट आसा ते बजेट 1 वराची स्पीच आशिल्ली खरी, पूण त्या हातूंतल्यान तुमी तुमची मतां सांगात की अपेक्षे प्रमाणे बजेट काय अपेक्षा भंगाचें बजेट. अपेक्षे प्रमाणे बजेट काय अपेक्षा भंगाचे बजेट हें आतां आमचे बिझनेस आनी टुरिजम आनी एग्रीकल्चर अशे लोक आहा पळय ते सांगताले मानेस्त. पण म्हाका जर विचारशी जाल्यार कितलीशीं बजेटां प्रेजेंट जाल्लीं पळयल्यात तातूंत हेच पक्षाचे मनोहर पर्रीकर बाब आमचे लेट मुख्यमंत्री तांची जी अभ्यासपूर्ण बजेटां आसतालीं थंय एक गोश्ट कळटाली की वेगवेगळ्या खात्यांचेर तांचो कसो अभ्यास आसा, खंय खंय कितें चल्लां हाजी एक माहिती बजेटाच्या नांवान मेळटाली. बजेट हें कितें आसता की राज्याचे एक अर्थ संकल्प म्हणजे तो विजन दाखोवपाचें फुडें आतां कितें करपाचें सोदता आमी अर्थीक मळाचेर ताजें एक सुलूस मेळटाली. अशें कांयच लागलें ना. त्या दृश्टीन म्हाका हें बजेट सामकें अनइम्प्रेसीव अशें हांव स्वता म्हाका दिसलें. आनी खास करून आमचे मुखार प्रश्न आसात. मायनींग रिझम्पशन म्हणा पूण प्रत्यक्ष मायनींग रिझम्पशनाच्या बाबतींत घडलां कितें. मायनिंगाची क्रायसीस आसा. इकॉनॉमीक इको टुरिजम म्हणा टुरिजमाच्या हाजेर सिच्युएशन बरें ना. ईज ऑफ डुईंग बिझनेस म्हणटा प्रॅक्टिकली कितें केलां ईज ऑफ डुईंग बिझनेस हे प्रश्न जर अशे आसा जाल्यार हे बजेटांतल्यान ताजें विजन अशें म्हाका तरी दिसूना अशें हांव म्हणा. म्हणजे इंडस्ट्रीची कितें मत इंडस्ट्रीन खूब कितें घाल्लें आसतलें. आमची अपेक्षा खूब आशिल्ली पूण मोर ऑर लेस हें बजेट आयकल्यार आमकां दिसता की आमी पळय ज्यो इनपुट्स दिल्ल्यो तातूंतल्यो सम ऑफ देम आर डेफिनेटली टेकन इन टू कन्सिडरेशन आनी तांणी आय वील एलेबोरेट ऑन फ्यू थिंग्स वॉट एवर आमी दिल्ले ताजेर. पूण जनरली हांव प्रकाश बाबा बरोबर एग्री जाता की इट लुक्ड लायक इट वॉज अशें वयल्या वयर सगळे कडेन सारयलां कशें. देर इज नो स्पेसिफिक्स गिवन ऑन दीस. ईज ऑफ डुईंग बिझनेस वॉज वन ऑफ द मेन थिंग. नाव IPB being a single window, all departments will come into that. म्हणजे सगळीकडे वच्चे पडचे ना लोकांक हें आमी आतां कितलो तेंप जालो उलयता. एक्झॅक्टली. पूण कितें आसा केन्ना जातलें कशें जातलें टायम बाउंड जातलें आनी वॉट इज द एक्शन प्लॅन वी वर एक्सपेक्टींग तें अनावन्स करूंक जाय आशिल्लें तें जालें ना. दीस वॉज अ डिसअपॉयंटमेंट फ्रॉम दॅट पॉयंट ऑफ व्यू. इट वॉज व्हेरी जेनेरीक.
हावेवर इन द सेम ब्रेथ हांव सांगता की ज्यो आमी इंडस्ट्रीन रिप्रेझेंटेशन केल्ली ती केल्या इट कॅन बी कन्सिडर्ड म्हणजे इज ऑफ डुईंग बिझनेसय म्हणूं येता तुमी. पयलींच्यो लॉट ऑफ डिस्प्यूट्स आशिल्ल्यो टॅक्स रेजिमान, म्हणजे जेन्ना वॅट रेजीम आनी सर्वीस टॅक्स रेजीम आशिल्लो तेन्ना लॉट ऑफ डिस्प्यूट्स वर देर आनी शेकडो कोटी गव्हर्मेंटाचे तातूंत घुसपून आशिल्ले आनी इंडस्ट्री वॉज ऑल्सो सदांच ती टांगती तलवार. सो आमी प्रपोजल दिल्लें ऑनरेबल सीएमाक की अशी एक स्कीम काडची म्हणून की फॉर अ लिमिटेड पिरियड तुमी इंट्रस्ट वेव ऑफ करा, पेनल्टी वेव ऑफ करा, रिबेट दिया जी सेंट्रल गव्हर्मेंटान जीएसटी खातीर केल्ली ती करची म्हणून. आनी आय एम व्हेरी हॅपी अँड थँकफूल टू द सीएम की तांणी ती आज अनावन्स केल्या, म्हणजे ह्या बजेटान अनावन्स केल्या की देर इज अ सेटलमेंट स्कीम. डिटेल्स खबर ना पूण ती एक गोष्ट बरी इंडस्ट्रीच्या वतीन जाल्या. दुसरी गोष्ट वॉट वी हॅड एक्सपेक्टेड वॉज समथींग ऑन द वेस्ट मॅनेजमेंट आमी मागिल्लें, कित्याक लॉट ऑफ मेडिकल वेस्ट आनी IT वेस्ट ऑल दीस थिंग्स इज एक्युमुलेटींग. ताजेर तांणी मेन्शन केलां पूण डिटेल्स कांय सांगूं ना. सो लेट अस वेट फॉर समथींग मोर टू कम. आय विल नॉट टॉक ऑन टुरिजम, वील लीव माय अदर कलिग्स. पूण दुसरी एक गोष्ट हांव सांगूंक सोदतां की स्कील डेव्हलपमेंटाचेर पळय ताणें जो भर दिला न्ही इज समथींग वीच वील हेल्प गोवा. इट विल डेफिनेटली हेल्प गोवा बिकॉज ताणें थोडे कोर्सीसाचे पळय मेन्शन केले लायक स्पेशल इफेक्ट्स ऑर मल्टीमिडिया. हो फुडार न्ही जगाचो, आनी जर आमचे गोंयचे भुरगे तातूंत जर एज्युकेशन घेवन वयर सरले, स्कील जर डेव्हलप केलो द एम्प्लॉयबिलिटी बरी जातली. So from that point of view, I will have mixed reaction for the budget, but I am happy की आम्ही पळय रिप्रेझेंटेशन दिल्ली थोडी जरी कन्सिडर केल्या, बरीचशी करूंक ना पुणून डेफिनेटली केल्या. वन लिटल डिसअपॉइंटिंग फॅक्टर इज फ्रॉम द रियल इस्टेट पॉइंट ऑफ व्यू. रियल इस्टेट इंडस्ट्री आमी खूब रिप्रेझेंटेशनां दिल्ली तांकां, कित्याक पॉवर ऑफ अटॉर्नीचेर स्टॅम्प ड्युटी डबल जाताली, स्टॅम्प ड्युटी वॉज व्हेरी हाय. सो जे सगळे वी आर एक्सपेक्टींग सम रिलीफ ऑन दॅट. इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स घेताले पूण काम जायनाशिल्लें, ते सारखे करपाच्या वाट्याचे उलटे जाला. म्हणजे मोर टॅक्सीस आर लेवीड, स्टॅम्प ड्युटी ऑन एफिडेविट, कन्वर्शनाचेर फीज वाडयल्यो, मागीर नोटिफायड लँड रेट वाडयलो, कोर्ट फी वाडयली. सो फ्रॉम दॅट पॉयंट ऑफ व्यू म्हाका दिसता की मोर इज टेकन फ्रॉम अस दॅन गिवन टू अस. पुणून इन द सेम ब्रेथ एक लक्षात धरूंक जाय की स्टेटाकूय रेव्हेन्यू जनरेट करपाक जाय. सो ह्यो गोष्टी करच्यो पडटा. वी आर देर. पूण कितें आसा, मातशी आनीक जर रिलीफ मेळिल्ली इट वूड हॅव हेल्प्ड आमकां परती रिवायव करपाक. But especially when basically real estate and the construction business is in crisis. Right now it is quite in a crisis. A crisis कितें जाला बेसिकली बिकॉज देर इज नो मनी रोलिंग. पयशे रोलूच जायना. ओवरऑल इकॉनॉमी इज डावन. सो जेन्ना पळय इकॉनॉमी लो आसता, म्हजें घर घेवप किंवा गाडी घोडो घेवप हांव सदांच ते फुडें व्हरता. सो दॅट इज एक्झॅक्टली वॉट हॅज हॅपन. जॅक, कितें एक्सपेक्टेशन आशिल्लें टुरिजमाच्या बाबतींत? टुरिजमाचेर तर बाबू वाजगांवकार व्हडली गजाली सांगत भोंवता त्यो आमी पळयल्यात आनी तातूंतल्यान खुबशें कितें जातलें बितलें प्रॅक्टिकली कांय दिसली ना म्हाका पळयतना. बट तुमची हें कितें? Overall impression, I think, of the budget can एकदम sort of general statement दिला. I agree with my colleagues that there is nothing specific as such mentioned. So, but at the same time, there are some positive sound bites depending how it goes. So, पहिले आता मेन धंदो जो टुरिजमाक येता तो मायस बिझनेस आसा, मिटिंग्स, इन्सेंटिव्स, कन्वेन्शन्स, एक्झिबिशन्स. So, on the convention center of 5,000 people, if it actually becomes a reality, it is a fantastic step. There is nothing new in it. Yeah, It is the same old announcement which Manor Parrikar had started making. And It was announced earlier. Yeah. खूपशे तशे म्हाका दिसली ती जस्ट फाटली काडून ब्युरोक्रेट्सांनी वाचपाक दिलें आनी वाचून सोडलें अशें इम्प्रेशन जालें. Implementation is a major challenge. So what sound bites, what positive from his sound bites that I can pick up, the other emphasis on weddings. The other thing he spoke about is the bird festival, ecotourism. Birding is a big business in the world over, and it's a specific even niche. tracks hikes ताजे खातीर ताणी हें बी केल्लें. But birding especially attracts a niche high-end segment, and I this see. bird festival which was held I think 17 to 19 January ते Bondland झालेलें तें very popular, well received, and if we can take it to another level which can take it further. आमच्या दुसरी कितें एक मागणी आसली ती स्कील डेव्हलपमेंटाक आसली. तर टुरिस्ट गायड इज अ पॉझिटिव्ह मुवमेंट इन दॅट डायरेक्शन. हाऊ इट्स इम्प्लिमेंटेड इज टू बी सीन. आय थिंक फॉर 20 years there have been no fresh guides coming in the market. And basically he has said support system.
Yeah. आय डोंट नो वॉट एक्झॅक्टली सपोर्ट स्कीम सपोर्ट Support स्कीम सपोर्ट स्कीम म्हणजे एक्झॅक्टली कितें वेदर इट इज ट्रेनिंग रिफ्रेशिंग और वॉट एक्झॅक्टली ही हॅज नॉट So till we leave the budget fully, we will not really do दिसले ना our कित्याक Yeah. नवे स्किम्स किंवा कितें विथ एलोकेशन्स अशें कांय दिसलें ना एक स्टेटमेंट असो ताणें टुरिझम सर्किट ही हॅज मेन्शन एक 2 काय 3 टुरिझम सर्किट्स ही वॉन्ट्स टू डू Yeah. He mentioned Right. heritage circuit in Sattari and the Jain temple there. जैन टेम्पल बेस्ड ऑन सेंट्रल गव्हर्नमेंट स्कीम आसता आणि एक साऊथ गोवा एक कितें टुरिझम सर्किट म्हणलें केपें काणकोण हय, समथिंग केपें, I think it is केपें or सांगे सांगे. इज मेन्शन दॅट केपें or सो विल दॅट हेल्प It will create awareness, but it will take time to develop to push people to the interior. Yeah. So overall it is disappointment or you are happy? Overall, we didn't expect a lot. The main thing we wanted was ease of business, where he's not mentioned anything. Just mention. Yeah, 5 years. Any central government license for a hotel is 5 years. Amka year on year we have to renew, which is not we had been put. They said they're working on it. I see. But the one major disappointing little bit is he's not talked about the tourism master plan. This has been a demand of us with a tourism board with a budgetary allocation. They लोग ना दे रहे. But if the convention center comes and other things come, it will be a great boost. It will be like a new wing in the tourism arm. सो माधव बाब खुबशे तुमी इको टुरिजमाचेरय सांगात आनी उलोवया बी मागीर उलोवया इनफॅक्ट मागीर उलोवया पूण बेजिकली शेतीच्या हातूंतल्यान आमी आतां बजेट म्हणून GST आयिल्ल्या बजेट सामकें जाला कितें सेन्सेशनल अशें कांयच आयकूं येना टॅक्स वाडलो देंवलो पूण बजेटाचो व्हॅल्यूच ना जाल्ल्या सारको जाला परूंच्या पूण स्टील ह्या गव्हर्मेंटान किंवा फाटल्या गव्हर्मेंटान ज्यो स्किमी केल्ल्यो हांव पयलीं पसून सगळ्या स्थळांचेर रावन सांगता की तेंचें जर इफेक्टीव इम्प्लिमेंटेशन जाल्लें जाल्यार शेतकऱ्याची पांयंड वयर सरता आसलो नवीन लोक भितर सरता आसले आज नवीन लोक शेतकरी गोंयकार तरी कोण म्हाज्या मतान भितर सरपाक तयार ना ऑलमोस्ट आसा ते सगळे 50-60 वर्सां वयले भुरगे कोण आतां नवीन येतात म्हणून सांगतात वतात इन दुधाच्या प्रोडक्शनाक सुद्दां जर तुमी फाटली पळयली जाल्यार पर्रीकरान इतक्यो स्किमी हें केल्यो की हांव आतां ऑल ओवर इंडिया भोंवता बिकॉज ऑफ मिटिंग्स एंड ऑल डेरीच्या पूण अशें दिसून आयलें की गोंयांत ज्यो स्किमी आसा त्यो खंयच ना फॉरगेट अबावट एनी अदर स्टेट पूण रायट फ्रॉम परचेज ऑफ एनिमल रियरिंग ऑफ एनिमल्स मिल्क प्रोडक्शन सपोर्ट प्रायस कन्स्ट्रक्शन आनी अदर इन्फ्रास्ट्रक्चर फेसिलिटीज प्रोविजन हेतून इतल्यो सबसिडीज आसात की त्यो आतां वतात कोणाच्या हातांत काय कितें म्हणून होच कांयच करपाचो कामधेनूची स्कॅन्डलच जाल्ले हय स्कॅन्डलाच जातात आनी हाचो ऑफकोर्स 30-40 हजार लिटर आमचें दूद असलें ते फाटल्या 7 वर्सांत अप टू आमी 75 पर्यंत गेल्ले आसा परत आतां आमी 60-65चेर उणो आयले म्हणून सिरियसली सरकारान हेचेर विचार करपाक जाय आनी 90% गाय घेवपा खातीर 90% सबसिडी म्हणून सांगताली आसा त्यो 90% आसा आतां तेणे ते क्लियर करून 90% आशिल्ली SC ST सगळ्यांक 90% आसली ओबीसीक फक्त ती आतां जनरलायज केल्या जनरलायज करतले काय कितें तें ताणी क्लियर सांगू ना आसतली म्हटलां इट लुक्ड लायक बिकॉज SC ST ही स्पोक डिफरंटली आनी हाजेर उलयतना ताणें ज्यो गजाली सांगल्यो इट लुक्ड लायक जनरल पर्रीकर साहेबान तेन्ना प्रिओळ आनी नेत्रावळी ह्यो दूदग्राम म्हणून डिक्लेअर केल्ल्यो म्हणून त्यो इम्प्लिमेंटेशन तेंचें तेन्ना पसून जावना हांव म्हणटालो तें इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय आनी योग्य हँड्स अशे आसपाक जाय की ते फुडें व्हरतले जाल्यारूच ह्यो स्किमी फुडें वतल्यो दुसरें आतां आमच्या सेक्रेटरीन सांगलें त्या प्रमाण एग्रो टुरिझम जावं किंवा टुरिझम जावं हेका मास्टर प्लॅन जायच नाल्यार टुरिझमांतल्यान आतां एग्रो टुरिझम म्हणून जर मेळत थंय जर पसरत आज परिस्थिती तुमकां अशी सांगता की म्हाजो एक बरो चलता म्हणून सगळें बरें चलता अशें न्हू कांय ठिकाणी नांव आतां पेड्डेर जावपाक लागलां दुसरी गोष्ट आमचे MLAs हे ते घांटी ट्युरिस्ट हे ते म्हणून सांगता पूण शेवटा आज तेच लोक येवन हांगसर पयसो मेळटा आमकां सो इंडियन टुरिस्ट आमी इंडियन टुरिस्टाक घांटी ट्युरिस्ट तांकां चणे फुटाणे असली नांवां दितात म्हणटकूच आमकां VIP सगळेच मेळटले आतां आमचो फॉरेन टुरिस्ट कितलो कमी जाला म्हाज्या मतान ओन अरावंड हेचे कडेन फिगर आसत पूण ऑलमोस्ट जो फ्लो आसा तो पळयत जाल्यार 35 to 40% टुरिस्ट आणि तुमच्या इको टुरिझमाक इफ आय एम नॉट मिस्टेकन देर इज ऑलवेज सबस्टेन्शियल फॉरेन टुरिस्ट असतात सो या सामको It is an excursion. It is like a special Goan experience. Spice farm. एक्चुअली गव्हर्मेंटान तशें डेव्हलप करपाक जाय कित्याक आयदर डोमेस्टीक टुरिस्ट ऑर फॉरेन टुरिस्ट येतात तांचे कडेन जर आमी भासाभास करीत जाल्यार अशें दिसतात की ते येतात बिचीस सँड्स आनी सन घेवपाक
ते इंटरलँडना कितले येतले ह्याचो आमी स्टडी करूना. आमी स्टडी केले शिवायच कांय गोश्टी उलयतात. इंटरलँडना येवन तांणी रूम्स बी मारले ते आज दे आर सफरर्स टुडे. सो इट शूड नॉट हॅपन. गव्हर्मेंट मनी शूड नॉट गो इन वेस्ट. सेकंडली आमी हे एग्रीकल्चराक सुद्दां ए लॉट ऑफ गव्हर्मेंट सेंट्रल गव्हर्मेंट स्किम्स आसात ज्यो आमी हांगा इम्प्लिमेंट करूंक शकता. हांव गोवा डेरीचेर आसतना अरावंड 29 कोटी रुपया हाडलेले. त्याच्या नंतर APMCचेर आसतना आमी तशेंच सादारण 30-35 कोटी रुपया हाडून फोंडेचो मार्केट यार्ड एक अल्ट्रा मॉडर्न मार्केट यार्ड बांदून आतां कंप्लीट जावपा आयला. ह्यो स्किमी सुद्दां आमच्यांनी हाडूं येता. कित्याक लोकल पयशाचेर रावंक जाय. गोवा गव्हर्मेंटा कडेन पयसो ना पूण गोवा गव्हर्मेंटाच्याच पयशाचेर आमी रावपा जाय अशें ना. भायलोय पयसो हाडपा जाय आनी ह्या खातीर आमचे कडेन मनीस तयार जाय. आमी आमच्याच गोंयचेच मनीस म्हाजे डेरींत ऑफिसर आशिल्ले, APMC मनीस आशिल्ले, लोकलूच आशिल्ले. लोकल डिपार्टमेंट फक्त हांकां हे रस्ते जे आसा ते दाखोवन दिवन तेंचे कडल्यान काम करून घेवपा सो जाय. एक ओवरऑल हातूंतल्यान शेती, बागायत, दूध ह्यो सगळ्यो गजाली जर तकलेक दवरल्यो, इवन हॉर्टिकल्चर आनी कितें त्या हातूंतल्यान तुमचे खातीर तुमी कितें म्हणशात ह्या बजेटाच्या बाबतींत? जर सगळ्यो आतां तुमकां सांगलें त्या प्रमाण आतां एनिमल हजबंड्री हें म्हत्वाचें डिपार्टमेंट ताचेच कडेन आसा, एग्रीकल्चर बाबू कडेन आसा. तांणी जर ज्यो आसात त्यो स्किमी आनी म्हाका दिसता तांणी वेगळ्यो स्किमी सांगून 1-2-4 स्किमी वेगळ्यो सांगल्यो आसा पूण जनरलायज जर केलें जाल्यार सगळ्यो जुन्यो स्किमी ज्यो आशिल्ल्यो त्योच इम्प्लिमेंट जर केल्यो जाल्यार डेफिनेटली गोंयचें एग्रीकल्चर ह्या बऱ्या पावंड्यार पावता. सो हांगा बेजिकली जाय तें पॉलिटिकल वील पॉलिटिकल रादर दॅन दीज अनाउन्समेंट. कित्याक एज इट इज देर इज लॉट. ओके, दॅट इज हो सामको तरणाटो मुख्यमंत्री आसल्यान हाजे कडल्यान वी एक्सपेक्ट अ लॉट. मनोज, म्हाका व्हडलीशी अपेक्षा नाशिल्ली ह्या बजेटांतल्यान. कारण गेल्या वर्सभर आमी जे पळयलां की फायनान्स हो विशय आनी इकॉनॉमिक्स हो विशय ह्या सरकारान सामको डळमळीत असो हाताळ्ळा. कॅज्युअल एब्सोल्युटली अनप्लॅन्ड स्टेटस ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन नंबर 1 आनी पुअर फायनान्शियल प्लॅनिंग हे सामके 2 दुर्गुण आशिल्ले ह्या सरकारान गेल्या वर्सभर. ह्या पार्श्वभुमीचेर इकॉनॉमिक सर्वे जो हांच्यांनी काल पयर जो अनाउन्स केला तातूंतले फिगर्स आर अनबिलिवेबल फिगर्स. म्हणजे फिगर्स आर सामके मसाज्ड फिगर्स, मॅनिपुलेटेड कायंड ऑफ फिगर्स आनी सगळे कडेन दाखयली पळय अशें ते करला आसतना तेन्ना चॉयसीस आर लिमिटेड. म्हणजे पयशेच जर ना जाल्यार पयशाचें सॉंग हाडटलो खंय. आनी मेन म्हाका जे भंय दिसतालो तो भंय आज प्रत्यक्षान अवतरला. म्हणजे कसो आमी स्लो डावन म्हणटाले, इकॉनॉमी चलना म्हणटाले पण सामान्य मनीस ताच्या परस पयस आशिल्लो. फक्त बिझनसमॅन बोवाळ घालताले की इंडस्ट्री इज नॉट वर्किंग, मायनिंग, टुरिजम, दे वेर प्रॉब्लम्स एवरीवेअर. हो इकॉनॉमिक सर्वे आमकां दाखयता की आमची इंडस्ट्री इज सर्टनली नॉट डुईंग वेल. आमची फॉरेस्ट्री आनी जो फिशींग बिझनस जो आशिल्लो थ्रायवींग बिझनस तातूंत सामकें डिक्लायन आयलां. एग्रीकल्चरान जाल्यार देर इज नो ग्रोथ, देर इज नो डिक्लायन, देर इज नो स्टॅग्नेशन. नोबडी नोज वॉट एक्झॅक्टली इज द सिच्युएशन. अशा परिस्थितींत विथ लिमिटेड चॉयसीस हाणें हो सगळो भार आतां लोकांचेर घाला. वन वर्ड फॉर दीस बजेट फॉर गुड डिस्क्रिप्शन वूड बी अ इन्फ्लेशनरी बजेट. इन्फ्लेशनरी बजेट म्हणजे गोंयान एनीवे स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग हाय असल्या कारणान कॉस्ट ऑफ लिव्हिंगूय हाय आसा. गोवा इज अ टुरिजम स्टेट, गोवा इज अ कंज्युमर स्टेट. ह्या कंज्युमर स्टेटान जेन्ना फ्लॅट्स अँड हाऊजीस आर अनअफोर्डेबल, एट द सेम टायम गोवन्स आर व्हेरी रिलक्टंट टू बाय. एट द सेम टायम वेन देर इज नो डिमांड आमी लँडाचो लँड मिनिमम जो व्हॅल्यू आसा गांवां वाठारांनी तो सगळो लँड रेट वाडयल्या. सगळ्या एक्सायजाचे ऑलमोस्ट सगळ्याच प्रोडक्टाचेर वाडयला आसूंक जाय. कारण तो म्हणटा एक्सायजा वयल्यान जवळ जवळ 100 ते 150 कोटी एक्सायज आनी एक्स्ट्रा ताका मेळटले 20%, 16 to हय. 20%. म्हणजे जवळ जवळ सोऱ्याचेर ताणें किमती वाडयल्या आनी सगळ्याच प्रोडक्टाचेर वाडयल्या. कन्वर्शन फीज, कोर्ट फीज, नॉर्मल रेट, स्टॅम्प ड्युटी जी ऑलरेडी हाय आसा ती वाडयतकूच हाचो सगळ्याचो वापर म्हणटा तो जो कन्झम्पशन कमी जावपाचेर जातलो. ऑलरेडी जेन्ना इकॉनॉमी स्टॅग्नेट जाता किंवा इकॉनॉमीची ग्रोथ कमी जाता तेन्ना जर तुम्ही टॅक्स वाडयत जाल्यार कंज्युमर बाजारांत खंयचे खर्च करपाक but are you saying that government should have not imposed any No, tax? what I'm saying is it is a wrong time to impose such How kind to of get taxes. this? I will not agree, Manoj, with you on that it is inflationary budget, because एक गोष्ट म्हाका आसा, फायनान्स कमिशन वॉज इन गोवा आणि एवरीबडी वॉज मेकिंग रिप्रेझेंटेशन्स टू देम. फॉरगेट ऑल दॅट. पण तांणी एक very important point सांगिल्लो की at some point of time states also have to try to sustain themselves. सदां उठून तुम्ही सेंट्रलच्या ग्रांट एडिशनल ग्रांटाचेर रावूंक शकना. That is okay for your additional infrastructure or something of that sort. And one point which was brought was the potential increase in the excise duty. आणि म्हज्या कोतान एक्सायजाचो increase will affect only alcohol. I don't think it will affect anybody. And even otherwise it will be less than Petrol other states. Exactly. Petroleum Even with the correct. increase, Which is our petroleum VAT. But petroleum excise and then VAT.
So he's not specified on what. But we'll have to look. We'll have to look into we'll have to look detail. into the figures. ते But एक्झॅक्टली किती गेलं म्हणून ते आमकां एक्झॅक्ट कळना. कळना बट मोरलेस जर ताचे जर बजेट जर पळयलो जाल्यार तो प्रायस इन्क्रीज जो आमकां दिसता तो ह्या सगळ्या बाबींतल्यान दिसता. नॉन टॅक्स रेव्हेन्यू म्हणजे पेनल्टीज जे तुजे मिनिमम जे फीज आसा ऑर वन टायम फीज आसा ह्यो सगळ्यो फीज आतां त्यो वाडटल्यो म्हणून तो नॉन टॅक्स रेव्हेन्यू तातूंत तो वाड दाखयता. वी आर अवेअर दॅट स्टेटाची फायनान्सीस आर बॅड एट दॅट सेम टायम तुवें मातशी पर्स मातशी सैल सोडूंक जायना. वेस्टफूल एक्सपेंडिचर मातसो कमी करूंक जाय. एक्सपेंडिचर सायडीच्यान कांयच स्टेटमेंट एक्सपेंडिचर कमी करपाक किंवा कंट्रोलिंग किंवा ऍडमिनिस्ट्रेटर करपाक ताच्या बद्दल एक कांयच शब्दय येवना. ना. पण लुक एट द फोर फॅक्टर्स ऑन विच बजेट इज बेस्ड. मायनिंग म्हणटा जाल्यार मायनिंग वी आर अगेन शोईंग सम पॉझिटिव्हिटी. आता जो ओव्हर लिफ्टिंग जातलो तो रॉयल्टी पेड ओव्हर सो ताच्या वयल्यान सरकाराक व्हडलोसो कांय फरक पडना. Tourism, nothing specific is mentioned as what our friend Sugija is saying. In terms of ease of living, खंयच्यान तें खंयच्यान येतलो कारण यू आर टॉकिंग अबाउट ऑल दीस टॅक्सीस आणि ईज ऑफ डुईंग बिझनेस जर म्हणत जाल्यार इन टर्म्स ऑफ बिझनेस द इंडस्ट्री पीपल विल एग्री विथ मी देर इज नथिंग सबस्टेन्शियल विच इज गोइंग टू इम्प्रूव युअर ईज ऑफ डुईंग बिझनेस. एक पण म्हाका बजेटाचे बरें आवडले. फॉर द फर्स्ट टायम खंयचो तरी गव्हर्मेंट आमकां सांगता की एम्प्लॉयमेंट आणि स्कील डेव्हलपमेंटाचेर आपूण फक्त लक्षच दिना जाल्यार ताका एक फायनान्शियल प्रोविजनूय करता. तुम्ही आता पळया चीफ मिनिस्टर्स अप्रेंटिसशीप स्कीम वी विल बी वन अमॉंग द व्हेरी फ्यू स्टेट्स इन द कंट्री विच हू हॅज लॉन्च दिस. आणि जरी तो 50 कोटी रुपया नॉन टेक्निकल नॉन टेक्निकल म्हणजे कॉमर्स मॅनेजमेंट आर्ट्स आणि सायन्स या सगळ्या भुरग्यांक ताचो उपयोग जातलो. एक तुमकां सादय उदाहरण दिता. 50 करोड रुपया जे ताणें स्कील डेव्हलपमेंट आणि अप्रेंटिसाक दवरले इट इज अ गुड थिंग विच इज गोइंग टू बेनिफिट मिनिमम ऑफ 5,000 youth who are currently graduating. 50 crores. He said 50 crores. 50 crores or 5 crores? I thought 5 crores. If I heard 5 crores, I might have heard wrong, but I think it's 5 crores. The apprenticeship scheme 5 crores. 5 crores. Apprenticeship is 5 crores, 5 crores. then at least say 1,000 people are going to benefit out of it. आता एक नवी स्कीम काढल्या सेंट्रल गव्हर्नमेंटान with one particular startup, technology startup. He has started one apprenticeship scheme for students who are currently graduating. The fee of that particular course is 10,000 and it is done under the auspices of the MHRD. So हो जर विचार जर करत जाल्यार he has made good provision for it. Second, जो आमचो एअरपोर्ट जो येतलो त्या एअरपोर्टा खातीर जे लागपी एन्सिलरी जे कायंड ऑफ जॉब्स आसा थंय ट्रेनिंग करपाक ताणी मातशे फॅसिलिटी अपग्रेड करता म्हणून सांगला. आणि मेन व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग पयलींचे बॅकलॉग्स आसा म्हणजे कितल्याशा वर्सांचे कन्व्हेन्शन सेंटर वॉज अन बॅकलॉग ताका ताणी आतां जर प्रोविजन जर केला जर जाय जाल्यार बरी गजाल. बेटे जर उलयले जर जाय जाल्यार वी डोंट नो. मनोज बजेट स्पीच इज आउट. इट इज देर ऑनलायन आणि हांव जस्ट थोड्यो गजाली ज्यो आसात कित्याक खुबूच लांब लचका कितलीशी पेजी आसात बट जस्ट हांव एक्सायजाच्या हातूंतल्यान सांगता वॉट हॅज कम फायनली इज दॅट साधारण रिटेल प्रायस जे आसात 110 25 to 30 केल्यात बाकीची 65 to 70 80 to 100 90 to 120 to 90 105 to 135 अशी तरी सगळी 230 to 300 विच लुक्स मेजर लिटल मेजर विच इज रिटेल प्राइस एक्सीड्स 800 बट डज नॉट एक्सीड 1000 per 750 ml इज फ्रॉम 230 to 300 असो व्हेल्लो आसा. मागीर 1000 प्रायस जो आसा 1000 लिटर ताजी फ्रॉम 300 to 390 30% increase. Yeah, it is quite substantial. Yeah, huge. So Manoj is right. It's Yeah, it's only on alcohol. It's only on No, alcohol. Yeah, it's it's you have to basically look at the alcohol. petrol. पेट्रोलाचेर कितें जालें? अल्कोहोल नाही अल्कोहोलाचेर रावनाकात. अल्कोहोलाचेर रावनाकात तितल्याचेर आय कांट शो इट देर आय एम सॉरी बट ताज्या की मुखार मागीर परत मिल्क पंच अँड वायन्स ओके मॅन्युफॅक्चर्ड बाय युजिंग रेक्टिफाईड स्पिरिट और एक्स्ट्रा न्यूट्रल अल्कोहोल परत अल्कोहोलाचेरच येतो आणि परत थंय 6 to 10 25 साधारण तशें आसा मेजर अशे पेट्रोलियम आणि एव्हिएशन मेजर आहा ते हुज मॅक्झिमम रिटेल प्राइस एक्सीड्स 5000 there they have gone from 725 to 1000 per bulk ना आता व्हडलोसो फरक पडचो. Okay. It's a very But it is limited per market. bulk liter. Very limited Yeah. market. It is आणि No, एक- basically it is. We are right in concluding that it is only on alcohol. It is Which will basically not- alcohol. Which will not affect the common man. Common man. yes it Of is course, beer it will affect the common man who are benefiting with alcohol. हय. कंट्री लिकराचेर एक मातशे 25 to पेट्रोलाचेर ताणें 70 जर एक्सायज वाडयलो अशें जाल्यार कशें पळोवंक तरी जाय. ना, ना, पेट्रोल जाल्यार खंय दिसना. खंय तो Petrol and diesel. multiply It will have a multiplier effect. No, I don't think. सो that रेट्स will be ऑफ फीज लायसन्सीस जे कितें आसात तातूंत भितर परत मातशे हे केला IMFL आनी कितें फ्रॉम 3 to 5 रुपीज
अशे तरेची हें आसा. देन लायसन्स फीज फॉर होलसेल इंडियन IMFL परत 70, नथिंग मेजर. So 75 to whose annual turnover exceeds 50 crores. ताका मात ताणें फ्रॉम 75,000 to 2 lakh केला. ना व्हडलो फरकूय पडना ओके. तसो आय एम जस्ट टेलिंग यू. आनी मागीर whose annual turnover exceeds 25 crore but below 50 crore is 70, म्हणजे 25 to 50 is from 75,000 to 1 lakh. 25,000 मोर. तशी तरेचे बार कम रेस्टॉरंट ह्यो ज्यो सगळ्यो आसात ताका बेजिकली 15,000 आशिल्लो तो तांणी एरिया अप टू 50 स्क्वेअर मिटर तशे तरेन हें केला. ताजेर 15,000. ताजे नंतर मागीर 2,200 रुपया फॉर एवरी एडिशनल 10 स्क्वेअर मिटर्स. अरे बापरे. या सो तुमकां फुटपट्टी घेवन this is bad taxation. म्हणजे Yeah, पळया, yeah, normally This is going to affect This the is going to tourism affect the industry. Make it This very is- complicated. Yeah, very complicated complicated. matter. Normally ह्या विषयाचेर you have to simplification identify No, झालं. no. So, sorry, let me just correct you. Bars and bar cum restaurant to which air conditioning facility is not available. म्हणजे सामान्य तांकां ही फक्त ओनली 50 स्क्वेअर मिटर्स 15,000 आणि मागीर 2,200 This for is 10 स्क्वेअर going to kill your मिटर्स. shacks मागीर आणि- दुसरे ओके. आणि category, एअर tourism कंडिशन जी industry. आसा हय. एअर कंडिशनाक जी 9,000 आशिल्ली ती 50 स्क्वेअर मिटर 9,000 दवरल्या आणि ताजे नंतर 1,300 रुपीज फॉर एव्हरी 10 स्क्वेअर मिटर्स. So that this will hurt. This is certainly This will- going to yeah. hurt the This will tourism hurt the industry. tourism industry. This is And going put to a hurt lot of your power. shacks. This is going to hurt your small bars, taverns as well as big आणि hotels. कॉम्प्लिकेशन Normally आणि this is बरेच वाडयले आता बार कम रेस्टॉरंट टू विच एअर कंडिशन फॅसिलिटीज अवेलेबल प्रोव्हायडेड इन सिच्युएटेड विदिन द लिमिट्स ऑफ ए क्लास म्युन्सिपालिटी. नाव इट इज म्युन्सिपालिटी म्हणून म्युन्सिपालिटीच्या हातूंत भितर 30,000 अगेन्स्ट 50 स्क्वेअर मिटर्सांक लिमिट केला आणि मागीर एव्हरी 10 स्क्वेअर मिटर्स 4,400 रुपीज. अरे बापरे. लक्षात घ्या एव्हरी 10 स्क्वेअर मिटर्स मायनिंग बंद झाल्यानंतर only tourism industry was the only industry which where was they could attack. which they could have attacked and they have attacked at the Attacked place means- but they have attacked at the wrong time and at the wrong place. I think they've attacked the wrong way also because our main criteria there are a lot of illegal establishments who are not coming in the tax net. Please get them in the Jack, tax net. there is one more news for you. Yeah. Bar cum restaurant which air conditioning facilities available provided and situated in coastal villages. See, so you are From attacking the coastal tourism also. 11,000 आशिल्ली ती 50 स्क्वेअर मिटर्स आणि एव्हरी 10 स्क्वेअर मिटर्स 1,600 रुपीज. आता मी लँड रेट्स कशे पळोवया. या काडटा तुम्ही No, but this is something which is going to hit economy very badly. हांवें उदळ म्हळें की मनोहर पर्रीकाराची बजेट आसताली पळय ताजे फाटल्यान एक थॉट प्रोसेस आसतालो. फॉर एक्झाम्पल तुम्ही याद करा होय, ते 3% luxury tax. नॉट ओन्ली तुमचे हे पळय आसा लक्झरी टॅक्स ताणें कितें Oxygen. केल्लें पयलीं तें ओवरऑल आसतालें आनी थोडीशी ताका हें दितालें कन्सेशन. ताणें कितें केलें पावसाचे पळय 4 म्हयने आसा Rebate. ते एकदम रिबेट केली आनी इतले सकयल केलें की आयले जाल्यार लोकांनी हांगा हॉटेलां भरुनी तांकां 4-5 दीस जेवुनी ताजेर पयशे जातले पण टॅरिफ कमी. अशे पद्दतीचो थॉट प्रोसेस हाजे उलट जाला पळय आतां हें पळय कितें जातलें पळय हें हाका रॅशनलायजेशन जर बेगीन आयलें ना टू इम्प्लिमेंट हें वच जातलो. No, it हातूंत कितें जातलें की it will create more confusion. Absolutely. That is First and foremost, what will happen? People, retailerank आपलो प्राइस वाडोवचो पडटलो कित्याक वो अल्टिमेटली Exactly. ही सगळी फी ताणें कस्टमराचेर घालची पडली, दुकानार घालची पडली. फी फॉर इम्पोर्ट ऑफ फॉरेन लिकर आणि IFML थंय वाडयले IMFL. दॅट मे बी 25 Nee, to but 30 understand this, बारीक understand this. बारीक. Anyway, पण Goa is वाडयले. becoming a very very costly tourism destination. जर तुम्ही भायले इंटरनॅशनल सर्किट जर लो कॉस्ट जर पळयत आणि गोवा जर पळयत त्या गोंयांत येवपी लोकांचे जर तुम्ही लिकर इज वन ऑफ द मोस्ट अट्रॅक्शन फॉर अवर देसी टुरिझम ॲटलीस्ट फॉर द देसी टुरिझम ऑन विच पीपल लायक सहकारी एक्चुअली आर थ्रायविंग. दॅट इज वन ऑफ द अट्रॅक्टिव्ह फिगर. जो सेकंड आसा जो हिंटरलँड टुरिझमा परस आमचो कोस्टल टुरिझम इज डुईंग व्हेरी वेल विच इज रियली प्रोवायडिंग आणि इम्पॅक्ट. ताजेर आतां हें वाडयलें. ताजेर जर आमी जर ह्या पद्दतीन जर टॅक्स लागत तर ताका तो टुगलकी टॅक्स टायप ताची सिच्युएशन जातली. दिस इज गोइंग टू किल द टुरिझम इंडस्ट्री. दिस इज गोइंग टू किल द टुरिझम. दुसरें कितें जाता ना टेस्ट ऑफ द पुडिंग इज इन इटिंग. इम्प्लिमेंटेशन रॅशनलायजेशन म्हणटात, सिम्प्लिफिकेशन म्हणटात तोंडान बजेटाच्या वेळार आयकतात. तशें आज आमी आयकलां हें सिंगल विंडो तुमी डिक्लेअर करता पण
सिंगल विंडो जेन्ना डिक्लेअर करता तेन्ना व्हेरियस डिपार्टमेंट थंय ताका कनेक्टेड आनी हांगा तांकां कनेक्टेड जर मनीस ना हें आमी आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटा पळयता थंय सेल आसा डिजेबल्डांची पण सगळे थंयच्यान जर दिवपाक लागले प्रत्येक जाण म्हणटात ते डिपार्टमेंटाचे ते डिपार्टमेंटांतल्यान वचची तो म्हणटा तांचे कडेन दिलां नो हांवें तेच म्हणलें न्ही की सिंगल सिंगल विंडो कनेक्टिविटी हांगा एक्सपर्ट ऑफ डिलिंग विथ दीस डिपार्टमेंट हांगा तांचो हें केले शिवाय तुगेले सिंगल विंडो जावचेच ना कोऑर्डिनेशन दुसरी गजाल तुम्ही या बजेटान आज मुख्य जर पळयली जाल्यार देर आर अनाउन्समेंट्स विच वर ऑलरेडी मेड इन द पास्ट खूबशी तशें आयले नंबर वन आणि ती नवी अनाउन्समेंट आसा ताका फायनान्शियल प्रोविजन खंय तुम्ही एक्झॅक्टली तेच विचारलें तुमकां खंय डेटा विच इज बॅक हय आणि खंयच्यान पयशे येतले आणि कितले पयशे आपण ताका करतलो सरकारा विचारू शकतो ना फाल्यां ना अकाउंटेबिलिटी जाल्यार कितें जातलें पोरू केला तशें हय. की बजेटरी प्रोविजन करूंक ना फक्त अनाउन्स केला केला म्हणून आणि मागीर सांगता. पैसे ना म्हणून मोडूंक ना सो वॉट हॅपन्स अल्टिमेटली दे डोंट गेट इम्प्लिमेंटेड कित्याक पैसे ना मोडपाक म्हणून दुसरी गजाल हातून महत्वाची आणि मजेशीर आसा ती म्हणजे रेव्हेन्यू सरप्लसाची तुम्ही ऐकला आसतलें हय. 450 कोटी 350 कोटी रेव्हेन्यू सरप्लस जो सरकार दाखयता दाखयता. त्या सरकाराक 2000 कोटी रुपयाचे रीण एक्स्ट्रा घेवचे पडटा म्हणजे तुम्ही कितें फुटयता खंयच्यान रेव्हेन्यू सरप्लस एनी बजेट फॉर दॅट मॅटर हॅज टू बी वॉट इज ए रेव्हेन्यू बॅलन्स Balance. म्हणजे रेव्हेन्यू बॅलन्सूच आसूंक जाय अशें FRBM सांगता म्हणून तुम्ही रेव्हेन्यू सरप्लस दाखोवपाच्या भानगडीन पडू नका तुम्ही रिअलिस्टीक फिगर जर आमकां दाखयत जाल्यार वी विल अप्रिशिएट इट ते दर खेपे हेच दाखयतात हे परिकर सरकारान सुरू केल्ले म्हणजे परिकर हॅज स्टार्टेड दिस रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट आणि नॉर्मली 300-250 कोटी रुपया रेव्हेन्यू सरप्लस प्रत्यक्षात रेव्हेन्यू सरप्लस म्हणटा तो जायना On the contrary, deficit. फिस्कल डेफिसिटाची वाढ आणि वाढत सिंगल आसता. विंडो सांगता सिंगल विंडो बाकीचे डिपार्टमेंट्स तर येवपा जाय हय पूण एकाच डिपार्टमेंटात सुद्धा सिंगल विंडो जालाना तेच विंडो सांगता. खूप असतात ताजे फुडले सांगपाचें कितें तुम्ही ई गव्हर्नन्स म्हणून कितली वर्सां आमी आयकतात तुम्ही टायम बाउंड सर्व्हिस डिलिव्हरी ऍक्ट पास केलो कितल्यो सर्विसीस हाडल्यो ताजे सकल पळया कर्नाटक सारके स्टेटीक पळया बिहार सारके स्टेटीक तांणी सर्विसीस हाडल्या अंडर दे कितें केलं तुम्ही? नो अनदर थिंग आय वॉन्ट टू हांव म्हणूंक सोदता कितें जाणा आतां ताणें मेन्शन केलें अबाउट ऑटोमोबायल इंडस्ट्री इलेक्ट्रीक व्हेकल्स हय. सो कदंबाच्यो कितल्यो तरी 50 50 बशी हाडटले फ्रॉम वेर विल द मनी कम एज इट इज कदंबा KTC इज Into loss. इंटू लॉसीस तांचे कडेन पयशे ना आणि दुसरें ही इज गोइंग टू मेक चार्जिंग स्टेशन्स एट ऑल द कदंबा bus कदंबा stands. बसीस विच इज अ व्हेरी व्हेरी गुड थिंग कित्याक फाल्यां जश्यो प्रायव्हेट गाडयो जश्यो आयल्यो दे कॅन यूज द कदंबा फेसिलिटी फॉर चार्जिंग पूण ताका फायनान्शियल प्रोविजन जाय आशिल्लें पयशे खंयच्यान येतले किंवा कितले अलॉट केल्या ते सांग No, I was trying to go through the financial statement also, Prakash. सिरियसनेस लागना दॅट इज द प्रॉब्लेम There is no comparative statement at all. It is just school education so much, higher education so much, technical education so much. अशी काढून दिल्या बाबा कितली वाढली हे प्लॅन कम्पेअर करपाक आज आणि बजेटात तुम्ही पळयला आसतले प्रत्येक मिनिस्ट्रीक कितले रुपया दिल्या डिपार्टमेंटाक एलोकेशन कितले आसा आणि ताणे एलोकेशनाच्या पयलींचे कितले पर्सेंटेज यूज केला ताचोय खंय उल्लेख ना, ना ते So it is more of a speech. पण ते स्पीचाच्या स्पीचाच्या textच्या त्याच्या भितर तागेल्या हांगा ताणें एक्चुअली दिवपाक जाय आनी लोकांक कळू जाय पूण आशिल्लें, budget कित्याक डिटेलान वाचता? ना डिटेलान remaining in the जनरल revenue स्टेटमेंट account फक्त ताणें फिगरां सांगल्या ती फक्त 2-3 कितले तरी 250 कोटी हाका सांगले ताणें कित्याक स्पोर्ट्साक स्कूल एज्युकेशन 1624 crore, हायर एज्युकेशन 411 crore, 412, टेक्निकल एज्युकेशन 204, स्पोर्ट्स अँड युथ अफेअर 314, हेल्थ 1334. No, we have to compare it with the previous year. Exactly. तेन्ना ताका meaning हें येता. कशें कशें करप आमकां कांयच कळचें ना बाबा कितें हातूंत भितर तुगेली बाकीची तुगेली सॅलरीज हे ते आतां एक हेल्थ म्हळ्यार हेल्थाची तुगेली कितलीशी आसा आसात. वायड स्प्रेड हे सो हें कळपाकूच शकना Serious is कांयच this exercise? खंय कोणाक पयशे चड दिल्यात आता जस्ट त्यांनी एग्रीकल्चरच्या युनिव्हर्सिटीच्या उलयतात ते आम्ही एक कॉलेज स्थापन करू शकना फॉरगेट अबाउट Agricultural युनिव्हर्सिटी न्ही खरें म्हाजो बाब गरज आसा गोंयांत युनिव्हर्सिटीची ना न्हू कित्याक जी कॉलेज थंय हांगा चलता ते कॉलेजीची परिस्थिती ते बाबडी स्ट्रगल करतात, करतात तांकां- डेडिकेटेडली काम करतात आनी तरी स्ट्रगल भुरगे करतात जाल्यार तांकां एक्रेडिशन ना ओनू पास जातले तांकां इट इज नॉट अप्रूव्ड बाय आणि ICAR. कांट गोवन डिपेंड ऑन कोकण कृष्टी विद्यापीठ फॉर दॅट We should. वचपा जाय जाल्यार इन्स्टड आम्ही थंय आमच्यो सीट्स वाडोवन घेवपाक हा. गोंयकारांक थंय धाडूंक जाय आशिल्लें. Yeah. ताका फायनान्शियल बजेटींग प्रोविजन कमी आनी जाय जातलें जाल्यार आशिल्लें. फायनान्शियल सपोर्ट आता पळयात ती आम्ही एग्रीकल्चरल युनिव्हर्सिटी आणि ती ऑर्गॅनिक एग्रीकल्चर युनिव्हर्सिटी म्हणटा सो इट विल नीड अ एंटायरली डिफरंट न्यू सेटअप
ऑर्गॅनिक म्हणून ते ऑर्गॅनिक म्हणून आमकां तोंडान उलोवन आमी सांगता वॉट इज ऑर्गॅनिक एक्चुअली नो बडी नोज हे उलयतात तांकां कांयच खबर ना ऑर्गॅनिक हे म्हाजें जाल्यार मतां कितें आसा ऑर्गॅनिक म्हणून आतां म्हाजो गांव घे एक फार्मर जर थंय इनऑर्गॅनिक आसलो सगळे फार्मर ऑर्गॅनिक जावन कांयच उपयोग ना त्याच्या शेतांतले वाहन ते म्हाजे कडेन येतले ते चेकिंगा मेळटा त्रिपुरान हेणी कितें केलां त्यांनी सिक्किमान दे हॅव टोटली डिक्लेअर्ड स्टेट एज ऑर्गॅनिक ऑर्गॅनिक आणि तशें केले शिवाय एटलिस्ट हांवें तांकां सांगलें कितें तुमी विलेजीस तरी सिलेक्ट करा वॉटर फ्लो पळोवचो लागता कित्याक हांवें सर्टिफिकेशन करून घेतलां म्हणून सांगता हांव कितें कितें पळोवचें लागता तें दे एक्चुअली तांचो 3 वर्सांचो हें आसता टायम टू चॅक एवरीथींग फॉर 3 years कंटिन्युअस इयर्स ऑडिटर्स येता भायल्यान ते देन ओन्ली दे सर्टिफाय आनी हांगासर आमकां ते म्हणटा 5 वर्सां करपा जाय तुजे हे म्हणटा जी नाला आयला तूं कितले पयसल्यान आयला थंयचे वयले शेतकरी कितले हाव मच केमिकल्स दे आर युजींग नो बडी नोज म्हण तुजी चेक करून आमकां कांयच फायदो ना दॅट इज द स्टेट सरकार डायरेक्शनलेस वागता काय दुसरी कितें? दुसरी दिसता दुसरी पळोवपाक. गजाल अबाउट ऑर्गॅनिक फार्मिंगाच्या हातूंतल्यान एक गजाल म्हणजे हांव जनरल हांचे कडेन की उलयलो इवन काळंग विकतात ह्या वर्सा काळंग धवी धवी जाल्या, सगळी जाल्या धवी. ती तांचे कडेन हांव वचून मुद्दम सगळे उलयतालो ते म्हाका सांगतात की पात्रांव ऑर्गॅनिक पॉसिबल ना ती ऑर्गॅनिक आनी मेन कितें जालां की जमनीक संवय जाल्या तुगेली कॅमिकल्सांची सो ते आसलें जाल्यार 2-3 वर्सां स्लंप डावन जावचो पडटलो आनी मागीर खंय तरी प्रोडक्शन वाडटलें तुमी आतां सारकें म्हणजे जशें आमी करणारे उलयता तशें उलयलें हांव शेतकार इफ यू वॉन्ट टू गो फॉर ऑर्गॅनिक यू शूड एटलिस्ट बी रेडी Hello, फॉर दवरता. लॉस ऑफ 5 years हय 50 years मागीर तुका कांयच नाका मागीर गरज ना कांयच गरज ना बरें आनी दुसरी पेस्टिसाइड्स फर्टिलायझर इज वन थिंग पेस्टिसाइड्स पेस्टिसाइड सुद्दां कंट्रोल पेस्टिसाइड तुमी यूज करचीच लागतले यू शूड हॅव आणि इन इट इज नॉट फुल्ली ऑर्गॅनिक इन एनी केस सर्टिफिकेशनांत आसा दे हॅव अलाउड सर्टन हा, पेस्टिसाइड okay. पेस्टिसाइड फंजिसाइड दे हॅव अलाउड दॅट वी कॅन यूज कित्याक आज काळंगाचो बी जो प्रॉब्लेम जाला Yeah. वा तांचो अळसाण्याचो जो प्रॉब्लेम जाला इट इज बिकॉज ऑफ पेस्ट्स सो थंय खंय तरी प्लॅन्ड पद्दतीन जी गजाल आसा ती दिसता काय म्हणा हातूंत भितर ह्या खातीर कितें करपाक जाय एटलिस्ट एग्रीकल्चर आमचें जें एग्रीकल्चर आशिल्लें सस्टेनेबल एग्रीकल्चर पयलें आशिल्लें त्याचो स्टडी करपाक जाय ते बी कसले वापरताले ते वापरपाक जाय आमी आतां हायब्रीड बी वापरतले आनी ते हेचे फर्टिलायझर आनी पेस्टिसायडाचे वाय येतले म्हटल्यार यू फॉरगेट अबाउट इट हांव सांगता कोणा कडेन जावचें ना कित्याक हेंचो इंटेन्सीव ग्रोथ आसता इंटेन्सीव ग्रोथ आसल्या बरोबर तेजेर इंटेन्सीव अटॅक जातात गाय सुद्दां घेतली तुमी जाल्यार सुद्दां तिचें तेंच आसा न्हू तुमी जर क्रॉस ब्रीड गाय घेतली यू वॉन्ट मोर मिल्क फ्रॉम वन काव सिंगल काव नॅचरली ते कावचो ग्रोथ तसो आसता डोंट यू थिंक दॅट एक्चुअल ही एग्रीकल्चर आनी टुरिझम जस्ट नॉट फ्रॉम इको टुरिझम पॉयंट ऑफ व्यू आय एम सेईंग फ्रॉम गेटिंग दी एक्चुअल प्रोडक्ट्स विच यू आर डिपेंडंट टुडे ऑन बेलगांव महाराष्ट्रा कर्नाटका आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आनी विच इज नॉट टेस्टी ऑल्सो आमची खूप टेस्टी आहे आणि 65% गोवन्स राईट नाव आर लिव्हिंग इन सिटीज आउट ऑफ 15 lakh जे स्वतः कांयच रोयनात दे हॅव टू बाय इट फ्रॉम द मार्केट अँड यू आर सेईंग दॅट 60 lakh टुरिस्ट आर कमिंग सो म्हयन्याक 5 लाख टुरिस्ट जालो जाल्यार तो धरलो जाल्यार कांय ना म्हळ्यार 15 लाख लोकांक प्रत्येक म्हयन्याक प्रत्येक दिसाक ह्यो गजाली लागतात इन एडिशन टू दीस यू हॅव वॉट आमच्या गोंयचे पॉप्युलेशन आमी म्हणटा 15 लाख टुरिस्ट म्हणटा इतले येता वॉट अबाउट दीस पीपल हू आर बिलो द रडार मायग्रंट्स येता पळय ते Yes. एक मदीं सर्वे केल्ली इंडिया टुडेन आनी तांणी सांगला एज पर दॅट गोवन पॉप्युलेशन इज 35 lakhs इतले मायग्रंट्स हांगा That is because of floating population. फ्लोटिंग वॉट हॅपन्स इज दॅट ते आयदर ह्या सायटी वयल्यान ते त्या सायटीर वता मायनिंग बरोबर. एरियान वता कन्स्ट्रक्शन सायटीर आसता No, no. ऑलमोस्ट इक्वल पॉप्युलेशन एटलीस्ट इक्वल गोंयचे So 15 so लाख they have to buy all these things. correct. तांकां That तांकां खंय परवडटा ह्यो सगळ्यो गजाली तुम्ही म्हटले तशें त्या प्रमाण आतां प्रॉब्लेम असो आसा पळया तुमी गोंयचे पयलीं जर धरले जेन्ना आफ्टर लिबरेशन म्हणा किंवा सम इयर्स आफ्टर लिबरेशन वर्कर खंयचे असले गोंयचेच असले आणि वॉट तेची कितकी पर्सेंटेज मस्ट हॅव बीन मोर दॅन 50%. Correct. आतां गोंयचो एक मनीस आसा आय एम टेलिंग यू नॉट इवन 5% लेबर आणि हे सगळे सेन्सरान येना सेन्ससान ना येना येना. हे सगळे सेन्सस घेता आमच्या गोंयचे 15 लाख म्हणून 14.5 लाख हे सगळे दे आर नॉट देअर ऑन द सेन्सस बट अवर इन्फ्रास्ट्रक्चर आणि आमच्या सगळ्यो फॅसिलिटीज ते अवेल करता दिस इज अनफॉर्च्युनेट पार्ट द गॅप इज दिस आता लेट अस टेक द केस ऑफ मेडिकल कॉलेज मेडिकल कॉलेज हे सगळे थंय गेले बरोबर ताजेर लोड आयलो सामके कंप्लीट एंटायर इन्फ्रास्ट्रक्चर रोड नेटवर्क पावर
पावर आता ही इज मेन्शन्ड अबाउट सम मेजर इन्फ्रा स्पेंडिंग ऑन द पावर कितले फिगर आसा जाल्यार पळय बिकॉज दॅट इज आता कितें ना दुसरी गजाल गोंयचे पावर सेक्टर पळय आहा इज अल्टिमेटली क्रम्बलिंग कित्याक आमचें सगळें डिस्ट्रिब्युशन सिस्टम आम टॉक अबाउट ट्रान्समिशन एंड डिस्ट्रिब्युशन ते खांबे जावं किंवा सबस्टेशनां जावं किंवा वायर्स ह्यो केन्ना लिबरेशन जावन हळू करून त्यो केल्ल्यो म्हणजे एक 40 वर्सां तरी जाली आता दॅट्स एंटायर सिस्टम चेंज करपाक जाय ऑफकोर्स मेजर पार्ट ऑफ दीस शूड कम फ्रॉम द सेंटर जे आमी फायनान्स कमिशना कडेन मागलां स्टेटीन पूण तरी पूण स्टेट ऑल्सो शूड ट्राय अँड गिव एवरी बजेट वीच वील नॉट ओनली हेल्प इंडस्ट्रीज बट ऑल्सो द डोमेस्टीक कंज्युमर्स न्ही सामकें सो वेरएज इन्फ्राचेर पावराचेर दे आर नॉट स्पेंडिंग एनीथिंग only things are getting delayed because there is no proper allocation and availability of funds. So ह्यो मेन गोष्टी पळय आसा ताजेर स्पेंडिंग जावपाक जाय. तर पॉप्युलिस्ट तातूंत भितर चड वतात 100% इलेक्ट्रिफिकेशन जावपाक जाय म्हणून आमी सोलर सिस्टम घालतले एक्झॅक्टली 100% करपा खातीर सोलर सिस्टम पयली आसा ताची क्वॉलिटी पळोवंक जाय न्ही. न्ही आनी न्ही सोलर सिस्टम चिंतून तूं ते 100% करपा खातीर म्हणून चिंतता देन इट इज बिकॉज सोलर सिस्टम इज गुड न्ही. Correct. It can be promoted very well in a planned manner. Sorry, Manoj, किती सांग? No, हांव सांगतालो दे इज ऑल्सो अनाउन्स्ड रिक्रुटमेंट्स 1200 रिक्रुटमेंट्स पुलिसाची. तो कॉस्ट वाडचो ना ऑफकोर्स मॅन पॉवर इज रिक्वायर्ड बट टुडे कॅन स्टेट अफोर्ड इट एडिशनल मॅन पॉवर इन द The गव्हर्नमेंट biggest cost of the डिपार्टमेंट government. आणि दुसरी गोष्ट लक्षात धरा गोवा गॉट द स्टेटहूड इन 87 करेक्ट दॅट वॉज 87 to 89 पिरियड तेन्ना मेजर रिक्रुटमेंट गोंया गव्हर्नमेंटान केलो गोवा स्टेट गव्हर्नमेंट Huge, मेजर huge. दॅट वॉज हाऊ मेनी इयर्स बॅक इट इज अप्रॉक्सिमेटली अबाउट 30 इयर्स बॅक 32 इयर्स बॅक तेन्ना तो लोक जर जो गव्हर्नमेंट घेतिल्लो तो जवळ जवळ 25-27 वर्सांचो आशिल्लो ह्या 2 वर्सांनी काय सगळो pension बंच काडलो. रिटायर जातलो पेन्शन सो पेन्शन बिल कितले वाडटले ते पळयात another 2 years Goa state will be reeling under debt because all this statehood हांवें घेतिल्लो गव्हर्नमेंट सर्वंट रिटायर जातलो पेन्शन बिल वाडटलें. I was asking the finance department, finance officials, की exactly कितलो percent आमचे expenditure goes only on salaries. He is saying it is more than 50%. 63 No, he has That is plus pension. ना ताणे आता सांगला त्या प्रमाणे 36.9% which I feel No, it is not it is not No, correct. it is not correct. कमी दिसले मातशें. Correct figure. It is not correct. नॉट करेक्ट Absolutely not Not correct. correct. एकूच गजाल मातशी हातूंतल्यान उडोवया कित्याक तुमी सगळेच आमी एकमेका कडेन रिलेटेड आहात इज अबाउट दीस मायनींग रिझम्पशन कांय ना म्हणटी जालेच व्हडलें कांय केलें ना जे पयलीं सांगलां तेच आसा नवें कांयच केलें ना बट एक फायनान्स कमिशनान बसून सांगलां दॅट वी हॅव टू गोवा हॅज टू थिंक बियॉन्ड मायनींग अँड टुरिझम इफ द इकॉनॉमी हॅज टू सर्वायव ओके सो आतां ही मायनींग करून जो मायनिंगाचो फुगो उबो केला दॅट मायनिंगाच्या फुग्याचेर खरेंच गोंय चलतलें तर तातूंत कन्फ्युजन पळया 2 दीस पयलीं असेंब्लीन हेच चीफ मिनिस्टर साहेब सांगता की ई ऑक्शनिंग हो विषय सोंपलो दिस वॉज हेडलायन एस्टरडे एंड टुडे देर विल नॉट बी ई ऑक्शनिंग टुडे यू आर आज टॉकिंग सद्दा आज ई ऑक्शनिंग बजेटान आयला वी आर ओपन फॉर दी ऑप्शन ओपन फॉर ऑप्शन सो 2 दिसाचे कालचे आणि पयरचो जर तुम्ही पेपर पळयत जाल्यार Contradiction आयलें. हेडिंग आसा की नो ई ऑक्शन यू कॅन जस्ट गुगल अँड चेक आउट हांव म्हणटा तुमकां पयलीं आमी आतां इमिजिएट आमचे प्रॉब्लेम पळयात सॉरी टू यूज द वर्ड पूण गोंयच्या मायनिंगाक म्हाका 7.5 लागल्या आतां कोर्टाची ऑर्डर आयली इट वॉज सपोज टू बी समजा जर सगळे जावन हांगा ट्रान्सपोर्ट मार्केट खंय आसा ओनली बिगस्ट मार्केट अवेलेबल वॉज चायना Yeah. आतां बिकॉज ऑफ दीस कोरोना व्हायरस चायना इज क्लोज Correct. 3 महिन्यांनी पावस येवपाचो जालो पावसान कसो ट्रान्सपोर्ट करूंक शकना तूं सो आनी So ताणे where how जर तुम्ही कोर्टाची ऑर्डर जरी आमकां मेळ्ळी ट्रान्सपोर्ट करा म्हणून तुमची गाडी घोडे सगळे रेडी केले तो बायर जरी रेडी आसा द शिप्स कॅनॉट बी डॉक्ड इन चायना Yeah. चायना इज नॉट अलाविंग शिप्स टू बी आनी डॉक्ड पयर तांणी सांगलें उलयतना की जेन्ना कोरोना व्हायरसाची न्यूज चलताल्यो त्या वटेच्यान सद्या मार्केट प्रायस बरो आसा म्हणून सो आम प्रॉब्लेम ना म्हणून वी कॅन एक्सपोर्ट इट आता हे प्रॉब्लेम आयलो एक्झॅक्टली सो दॅट वॉट इज हॅपन्स इज ते अनफॉर्च्युनेट आमकां ते मातशें गिराण शें लागलां सो आय होप दॅट इट गेट्स बिकॉज एक गोष्ट लक्षात धरा गोंयच्या प्रगती खातीर मायनिंग इज इम्पॉर्टंट सस्टेनेबल मायनिंग हॅज टू हॅपन ऑफकोर्स इन द पास्ट सम मिस्टेक्स हॅव हॅपन लेट अस फॉरगेट दॅट सस्टेनेबल मायनिंग जावंकूच जाय आनी गव्हर्नमेंटान मायनिंग इंडस्ट्रीक सपोर्ट करपाक जाय Correct. जे पळय नाका आशिल्ले ऑक्शन करतले नॅशनल लेवल प्लेयर येतले इंटरनॅशनल प्लेयर एट सम पॉयंट ऑफ टायम वी हॅव टू ऑल्सो अंडरस्टँड गोवन्स हॅव बीन मायनिंग वेल सो आय थिंक वी शूड अलाव द गोवन्स टू मायन वेल अँड मागीर तो सर्फेस रायट्स इश्यू अँड ऑल दॅट थिंग वील हॅपन ताच्या परस इफ गव्हर्नमेंट टेक्स इट पॉझिटिव्हली अँड इट हेल्प्स रिवायव द इंडस्ट्री ओवरऑल सगळे
रिवायव जातले. What is your take basically on this? What is it? Auctioning, mining corporation? If court is not going back to the same leaseholders. Why not the same leaseholders? No, if court is not going back to the same No, leaseholders. what mining corporation and all that, I don't think the industry is very much for it. Liasing option जर दित न्ही जाल्यार गोंय आमच्या हातांतले गेले हे लक्षात धरात. I think Goa is as it is very small. आमी आसाच हांगा 13 लाख लोक. So you are going to be allowing everybody to come and control our industry and the main economy. It is not going to be in the interest of. आता कितें जातलें? What is the guarantee? तुमी समजा जर XYZ international company wins the auction, ताका ती दिल्यो मायनी सगळ्यो काडून. Okay, what is the guarantee? तो आमच्या ट्रक ड्रायव्हरांक हांगा धंदो दितलो. No, not at all. ताचेर obligation नासता. ताचेर obligation ना. So आमचे सगळे गोंयकारांचे धंदे बंद जातले. माधव बाब आणि जॅक दोघी जण मायनिंग इन टुरिझम, मायनिंग अँड एग्रीकल्चर. व्हॉट इज इट? तांणी आतां सांगलें तशें रिस्ट्रेंट मायनींग इज अ मस्ट. इफ टुरिझम हिंटरलँडा वतलो जाल्यार कितें आसा, आतां मायनींग बंद आसल्यान टुरिझमान सुरू केलां. मायनींग सुरू जालें की तो ऑफटेक कमी जातलो, डेफिनेटली जातलो. कित्याक एक तुमी आतां तो धबधबो, ह्यो धबधबो, तो धबधबो म्हणटा, एकाय धबधब्यार पावचो ना. 11 सुटलेली बस पणजेच्यान सकाळीं 7 सुटलेली बस राती 9, 10, 11 वरां सुद्दां पणजे पावताली. दॅट वॉज द फेट फॉर द लास्ट 5 years वाटभर ऑफ द truck. मायनींग. सो रिस्ट्रेन आसूकच जाय आनी इट शूड बी व्हेरी स्ट्रिक्ट. असो न्हू रिस्ट्रेंट असो. It should not be only sustainable mining, basically also controlled mining. Regulation Regulated and controlled mining. आणि वेल ही डिसिप्लिन. गजाल करची ती पडटली. खरें म्हणजे गेल्या 5 No, just not because of the past. Yeah. I am saying because along with that, if you want to develop Develop tourism and tourism agriculture, then the three things should be. तुमी हें करशात जाल्यार सांगता तुमकां एग्रीकल्चर कितें म्हणून एग्रीकल्चर फाटीच पडला. पूण इन माय ओपिनियन, इन टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट, इन टर्म्स ऑफ टर्न ओवर, tourism is much more than mining potential. potential. I agree. No, and it is more widespread. Widespread. It's widespread. आणि I spin-off think, चा जो I पाया think आहे. looking at mining also to realize that 6 years mining has been shut, 6 or Yeah. if not more. So you're going to have to start all over again. What? Where 6? Almost 8. Eight. 2012 it was. 2012 मदीं मातशें चालू जालें. मातशें. So the सगळे तुझे trucks, हे सगळे they're not have the capacity anymore. Not only that, we have lost the skill. Yeah. फॉर एक्झाम्पल जो आमी वॉटर ट्रान्सपोर्ट जे करताले ताच्या खातीर जो मॅनपावर आसतालो पळया ताचे स्किल काबार जाले. They have either diverted. Manoj, I'm coming to that. Skill development जे पळय आता की हे केला, it is not defined exactly what kind of skill development. Correct. We are talking about mining as major backbone. We are talking about tourism as a major backbone. We are also thinking about agriculture as a major this thing. Then this skill development in what? Plus your industry is there. नो कितें आसा की स्कील डेव्हलपमेंटाचेर सेंट्रल गव्हर्मेंटानी फोकस केला. करेक्ट. आणि वॉट इज इम्पॉर्टंट इज इन गोवा ऑल्सो ही इज डुईंग इट सेक्टोरियल. ही इज लेईंग एम्फसीस ऑन दॅट. पयलीं हांवें सांगला त्या प्रमाणे दे आर टॉकिंग अबाउट स्कील डेव्हलपमेंट इन स्पेशल इफेक्ट्स, मागीर मल्टीमिडिया एंड ऑल दॅट थिंग. तशेंच अप्रेंटिसशीप he is giving to the college students. That will help develop the skill. And also he mentioned about MSME and education interaction tie-up. That is another very important is that he is trying to also improve and develop the skill by using forces outside the government. He mentioned something about Chartered Accountants Institute. Yeah. The Goa chapter is going to help him to help the Double local entry bookkeeping. to local Panchayat level panchayat level. Panchayat. Now this is what is going to help develop their skills, even to analyze the schemes whatever are there. So from that point of view, I think enough focus is there. आता फक्त कितें ताजें implementation जावपाक जाय. आनी जसो skill develop केलो काय ना, what will happen? It will only help the industry. One, you get a better output coming out of educational institutions, and second is their employability becomes easier. No. Today what is happening is students coming out of colleges are whatever degree you come up with, काय when they खबर come fieldan पर येत न्ही ते Hands on काय कांयच खबर ना, ना. तांकां कांयच खबर ना. So productivity Productivity is very badly affected. And unfortunately,
इंडस्ट्रीन कितली जरी फीडबॅक दिलो द अकॅडमी इज टेकिंग इट्स ओन स्वीट टाइम टू चेंज युअर 75% अटेंडन्स कंपल्सरी, क्लासी भितर बसपाचे, बुकां आहा ती बुक घेवपाची, नोट्स घेवपाचे, वचपाचे, बरोवपाचे आनी मार्क घेवपाचे, आनी तुमी भुरग्यांक कशें म्हणून तुमी तयार Absolutely. करताले? आता जी पिढी जी आता इंडस्ट्रियलिस्ट जाल्या तुमच्या सारखे प्रोफेशनल लोक जाले 75% अटेंडन्स त्यांना नाशिल्ले. सो लर्निंग वॉज हॅपनिंग इन द कॉलेज अँड मोर लर्निंग वॉज हॅपनिंग Outside the classroom. एक्झॅक्टली. The more learning was happening through interaction and not through formal discussion by a professor with the students. That is absolutely missing. गेल्या वर्षाचे बजेट तुम्ही पळया, गेल्या वर्षाच्या बजेटान गव्हर्नमेंट Just as an anecdote, Yeah. I will tell you, not as my mistake. My Damodar College felicitated me as the Alumni, yes. most outstanding alumni, and they told me, the principal told me, what made you, how college helped you to make journalist, to become a journalist. So I went and told them that none of you are deserving this award. I am the only one who deserves this award because the award is for most outstanding student, And and you I are was always standing standing out. Absolutely. And because I was standing out, I became a journalist. Correct. कारण कितली गजाली शिकलो, and then I told them what I learned in college. Correct. Which is not happening. भुरग्यांक काढून क्लासरूमाक हे गोठ्यान घालून दवरतात. सिलेबस इट इज Exactly. आउटडेटेड. Last 1 year. काहीच नाही याला जागा. For last 1 year, we have been talking about integrating the school syllabus, higher secondary syllabus with the university syllabus. आता युनिव्हर्सिटीन आम्ही चॉईस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम वगैरे सगळे म्हणता, पण तो ट्यून केल्लो ना आणि लोअर लेवल आणि वयरल्या लेवलाचेर तो व्यवस्थित ग्रॅज्युअली एम्फसाइज I am sorry to say, CM is quite committed about this, serious about this skill development, but ultimately everything goes to education only. Absolutely, sir. आता हांव तुमकां एक उदाहरण दिता. मोपाचो एअरपोर्ट येता. वी आर टॉकिंग अबाउट वेअर हाऊसिंग आणि दिस पर्टिक्युलर एअरपोर्ट इज गोइंग टू ऍड इम्पेटस टू वेअर हाऊसिंग आणि कार्गो मुवमेंट. Logistics hub it's going to वेअर हाऊसिंग, लॉजिस्टिक्स, कार्गो मुवमेंटाक जे आवश्यक स्किल्स आहे त्या स्किला बद्दल अजूनच कोणा विचार केल्लो ना. त्यांना सांगितलं नाही, मनोहर पर्रीकरान announce He has केलं. announced it that he is doing it He is in doing it in Perne. Perne. But Yeah. we are- specific to the airport. Correct. सांगितलंय आमगे मुखार No, no, काहीच आता नको. announce केला. This particular Yes, announce केला announcement परत. आज yes, परत yes, announce आज केला. केला. This In announcement Penne, is in 6 Penne. years old announcement. 6 वर्सां पयलींचो announcement आता परते रेप्युटेशन जाला. Action तेच केलेल्या. तेच रेप्युटेशन परते करून लोकूय जनताय वाजल्या आणि नथिंग कॉन्क्रीट इज कमिंग आउट ऑफ द बजेट. दॅट इज ही खंत आसा. कॉन्क्रीट कितें तरी येवपाक जाय हे निमित्यान तें येना. दॅट इज द वरी. ना एक म्हणजे जस्ट फॉर दी हे लोकांचे हाजे खातीर हांव सांगता की एक एप्रेंटिसशिपाच्या दृश्टींतल्यान 5 कोटीचें प्रोविजन एग्रो युनिव्हर्सिटी हांव फक्त अनाउन्समेंट सांगता. आमी उलयल्यात तातूंतल्यो श्रम सन्मान योजना जी इन्शुरन्साच्या संदर्भांतल्यान एग्रीकल्चराक आसा, वेटनरी हॉस्पिटल इन बिचोली ते सांगलें तांणी, टुरिस्ट गायड सपोर्ट सिस्टम टुरिजमा खातीर, सोशल हातूंत भितर सहाय्यता येवजण, जी शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्रायब, स्वावलंबन, आर्टिजन्सांक ट्रेन करपाचें ह्या दृश्टींतल्यान. इंटेन्शन्स आर व्हेरी गुड. सेंटर फॉर युअर UPSC ट्रेन स्टुडंट्स इन UPSC एंड ऑल. देन फॉरेस्ट रिसर्च एंड ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट, which is quite a good thing. One more good initiative which I personally liked is that Goa Institute for Future Transformation म्हणून ताणें एक अनाउन्स केला, गिफ्ट. Earlier we had that planning board. तो प्लानिंग बोर्ड रातोरात डिसमेंटल करून थंय नीती आयोग येतकूच गेल्या वर्साच्या बजेटान आशिल्लें की नीती आयोगाच्या धर्तेचेर गोंयचेर एक धाकटेशें एक इन्स्टिट्यूट जातलें. Correct. आतां ताका ताणें नांव सुचयलां की GIFT गिफ्ट म्हणजे गोवा इन्स्टिट्यूट फॉर फ्युचर ट्रान्सफॉर्मेशन म्हणा. what would be that particular institution, and he has said it that chief secretary will be heading it. So बरें काम केलं ताणें, सुरवात तर बरी दाखयल्या आणि इंटेन्शन बरें दाखयलां की पॉलिटिशियनाच्या अक्रॉस कोण तरी एक एज्युकेटेड आणि लर्नेड प्रोफेशनल ब्युरोक्रेट इज गोइंग टू रन दिस पर्टिक्युलर इन्स्टिट्यूट. दिस पर्टिक्युलर आता सबंद ओनर्स ऑफ बजेट इम्प्लिमेंट करपाचो, हाऊ फास्ट दिस गिफ्ट इज गोइंग टू हॅपन अँड हाऊ फास्ट इज युअर गोवा स्टेट फायनान्स कमिशन इज गोइंग टू कम. कारण गेल्या 16 वर्सां फायनान्साचो जो डिव्होल्युशन जो आसा म्हणजे पंचायतांक आणि म्युनिसिपल पॉलिटिक सरकाराचे कितले पयशे आपण दिवपाचे तांचे फायनान्शियल मॅनेजमेंटा करपा खातीरूच गोवा स्टेट फायनान्स कमिशन म्हणून आसता. फॉर लास्ट 12 to 16 years this particular commission has not been set up, and because of this we were also unable to present our case well before the national finance commission. while concluding आमचो टायम सोंपत आयला, दोन गजालीचेर फोकस करून आमी तुमची मतां सांगली जाल्यार बरी जातली, जी ह्या हातूंत भितरली खूब इम्पॉर्टंट. एक इज ऑफ डुईंग बिझनेस, सेकंड इज ऑफ लिव्हिंग. ह्या हातूंतल्यान ह्या बजेटा भितर तुमकां कशें कितें दिसता? पयली लेट्स टॉक अबाउट इज ऑफ डुईंग बिझनेस. सगळो तुमचो बिझनेस सगळो. वॉट इज युअर ओपिनियन?
आसा कितें इज ऑफ डुईंग बिझनेस असो दिसता हातूंत? Not even a minute was given for talking about the industry. Yeah, basically जनरल आमी उलयल्यात. जनरली वॉट There are no कितें जाला specifics in the budget to ना comment on that. इज ऑफ डुईंग बिझनेस सीएमान म्हणला त्या प्रमाणे गोवा आयपीबी बद्दल स्पेसिफिकली म्हणला ताणें की इट विल हेल्प, इट विल बी अ सिंगल विंडो अँड इज ऑफ डुईंग बिझनेस विल बी एनहेन्स्ड विथ दीस आयपी. आता कितें करतलो तें अनावन्स करूंक कांयच ना, ना. पूण अपेक्षा आशिल्ली की अनावन्समेंट येतलो म्हणून, पूण येवंक ना. सो वी कॅन ओनली होप की बाबा दीस इज गोइंग टू गो इन द रायट डायरेक्शन आनी जें कितें करपाचें आसा तें इमिजिएट इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. कित्याक आतां कितें जालां, उदक सामकें वयर पावलां, सो इमिजिएट इम्प्लिमेंटेशन इज रिक्वायर्ड सो दॅट इज ऑफ डुईंग बिझनेस इज देर फॉर द इंडस्ट्री. माझ्या मत अशें आसा की आतां गोवा गव्हर्मेंटाची डिपार्टमेंटां, 2 डिपार्टमेंटां इतली इफेक्टिवली काम करता, 2 डिपार्टमेंटां इतली आतां इंडस्ट्रीज सुद्दां असलें आमी पळयता तेची इफेक्टिवनेस किंवा हें करतली ती टुरिजम पळया. पूण सिंगल विंडो डिक्लेअर केले शिवाय बरी चलता एनिमल हजबंड्री आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट. शेतकरी एक कडेन गेलो की ना ताका रिजल्ट थंयच मेळटा. इन माय ओपिनियन दॅट इज अ सिंगल विंडो. ह्या 2 डिपार्टमेंटांत कशें चलता काम ते बाकीच्या डिपार्टमेंटांतल्यान पळोवन इम्प्लिमेंट करूंक जायना. बरोबर. आमी आतां कितेंय स्कीम कितें आसा ती झोनल ऑफिसान दिली की आमकां पणजे केन्नाच वचचें लागना. पूण इंडस्ट्री डिपार्टमेंटान तुमी खंयच्याय ऑफिसान दियात, यू हॅव टू गो टू एवरी टेबल, अदरवायज इट इज नॉट सो. एकच करता पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड. अजून पर्यंत तरी हांव वचून येता डिपार्टमेंटान, फॅक्टरीन बसूनच केला, थंयच ते आयल्या सगळें केलां. पॉल्युशन कंट्रोल इज ओके. पूण ही तुमची डिपार्टमेंटान दुसरी करता जाल्यार बाकीच्यांक करूंक कितें जाता? वाय युअर डिपार्टमेंट आर नॉट वर्किंग? Like I said, there were no specifics as such. One positive is he said that coastal zone management plan 2019 is going to finalize. So if it comes for tourism, it's a great thing. You know where you stand. No, my listing is very simple. When somebody puts, coins it like ease of doing business, and हांव budget आयकता, हा अशें जालें, हें जावप इज फर्स्ट इज. ना Satisfaction मनोज बाबाचो चेहरो पळया. वॉट हॅज हॅपन इज आमकां अशी मारून मरून हेवटेन तेवटेन थापता खावन काम करून घेवपाची संवय जाली. का ती दाट जाल्या. बट आय विल टेल यू, आय फील दॅट द इंटेन्शन्स ऑफ द सीएम आर गुड. Yeah. Intentions are definitely good. He's positive. He is positive. He is ready to listen. He is ready to understand. And he probably सगळे एका बरोबर न जाता. He has announced a lot of things for the industry. आता डिटेल्स आमी खबर ना कितले फंड्स कितें काडटले, बट इंटेन्शन्स आर गुड. एक्सपेक्टेशन्स आमची सगळी 100% मीट जावंक ना. वी आर एक्सपेक्टिंग मच मोर, पूण थोडे तरी केलां. Okay, the last- थोडे मातशें वायटूय जालां. थोडे मातशे, थोडे प्लस मातशे. इज ऑफ लिव्हिंग, सामान्य आणि ते मनशाचे- फक्त तुम्ही तुमच्या दृष्टीने विचार करू हय. नका. सामान्य- इज ऑफ लिव्हिंग जनरल. सामान्य मनशाचे जिणे जर सामके व्यवस्थित सुखकारक अशें जर जावंक जाय जाल्यार त्या दृश्टीन कितें तरी ताका नवें मेळूंक जाय. वेदर इट इज इन टर्म्स ऑफ ट्रान्सपोर्टेशन, म्हणजे सदांचें आमकां कितें जाय, रोटी कपडा मकान. हावसिंग इज द ग्रेटेस्ट प्रॉब्लम इन गोवा, वेर रेट्स आर अनअफोर्डेबल. थंय आमी आनीक उजो घाला रेटीक. जो नॉर्मल जे आमचें कन्जम्पशन जातलें ते नॉर्मल कन्जम्पशन आमी बाजारांत जर वचत जाल्यार थंय आमकां व्हेजिटेबल्स, फीश वी हॅव सीन वॉट हॅज हॅपन्ड. टुरिजम इंडस्ट्री खातीर आमकां कसो अफेक्ट जाला तो आमी जर पळयलो जाल्यार थंय देर इज कांयच दिलासो लोकांक दिल्लो ना. नवी खंयची जर स्कीम सामान्य मध्यम वर्गियां खातीर नवी खंयची स्कीम आसा बजेटान जाल्यार एकूय स्कीम आमी आयकना. म्हणजे अदर दॅन दोज हू आर बिलो कन्झम्पशन वाडोवपा म्हणजे लोकांक उमेद हाडपा सारखे बाजारांत पोतयो करून बरें शॉपिंग करुया अशें जर म्हणपाक एक मानसिकता जाय पळय, गुड फील गुडचो फॅक्टर जाय. तो फील गुड फॅक्टराक जर तूं भर जर दिना जाल्यार इज ऑफ लिव्हिंग बरी वाडना. आणि इज ऑफ लिव्हिंग म्हाका दिसता आनी एक गोश्ट येवपाक जाय. एडमिनिस्ट्रेशन दर वर्सा एडमिनिस्ट्रेटिव्ह रिफॉर्म्स आयकून कंटाळो. आता ते एक ताणें म्हणूं ना पण ई गव्हर्नन्स आनी सर्वीस टायम बाउंड सर्वीस डिलिव्हरी खंय आसा आमचे कडेन. हे लोकांचें आयुश्य इज करता. बशिल्ले कडेन आनी आज सगळे कडेन आमचे एक्सेसिबिलिटी पावल्या समाव. दुसरो आनी एक वन ऑफ द स्ट्रॉंगस्ट पॉयंट जाचेर आमकां डिस्कस करूंक ना, दॅट इज प्रोफेशनल टॅक्स. जो पंचायत लेवलाक जो तुम्ही प्रोफेशनल टॅक्स कळना, हांव तोच पळयतालो कितें आसता. ना दॅट इज व्हेरी क्लियर. पंचायत अँड लोकल बॉडीज Bodies? प्रोफेशनल टॅक्स म्हणून आसा. इट इज टू बी रिकवर्ड फ्रॉम द प्रोफेशनल्स इन अ फिक्स्ड रेट मॅनर. करेक्ट. म्हणटकीर ते कितें आसा, जे दुकानवाले आसा तांकां पयलीं पंचायती 100 रुपीज सगळे आसता लायता. 50 रुपया आशिल्लो 50 आशिल्लो, मागीर 100 100 जालो.
आतां वाडयलो म्हूण सांगला. नवीन एक्टाक मिनिमम तो तुमकां 2,500 रुपया पर्यंत तो तुमकां टॅक्स लावंक शकता. म्हणजे आज पंचायतीन आशिल्ल्या प्रत्येक गाड्याक किंवा मटको घेतलो No, but मनशाक what etc. No, no, professional tax only for No, professionals. no, professional. Exactly. No, it is not like that. Professional For tax all trades for and- all Hय. trades, for हय. all enterprises, including a doctor बिक्टर ते जालेच. बट तुवें पानाचो गाडो जरी घालत आनी थंय कन्झम्पशन जाता जाल्यार प्रोफेशनल असो तो बाकी स्टेटींनी. तो Including बाकीच्या स्टेटाक servicing आसा, आसा, service तामिळनाडून करतले. आसा, केरळाक आसा, 2,500 रुपया पासून पर्यंत तो एका एस्टाब्लिशमेंटाक आसा. बाकीच्या स्टेटान तो 7,500 रुपया वर म्हणून सांगिल्ले, बट सेंट्रल गव्हर्नमेंट इज एडमेंट 2,500 रुपया पर्यंत. हो एडिशनल फटको हय. आता सामान्य जे ग्रामीण भागान हय, थंय जे येतलो. नॉन एग्रीकल्चरल रुरल एंटरप्राइजीस आसा तांकां हो एडिशनल फटको पडटलो. इज ऑफ लिव्हिंग बिझनसाक त्रास एनिवे जाता. आमचो वेळ सोंपत आयला म्हणजे ऑलमोस्ट सोंपला इनफॅक्ट फक्त एकूच गजाल वता वता जी प्रकाश म्हजे कडेन एग्री जातलो की जाल्यार राती एक आमदाराक उखल्लो जस्ट आर्ग्युमेंट्स घाले म्हणून उखल्लो जंय आतां पॉलिटिशियन्सूय बी देंवल्या ते पळय हांगा वेला भितर देंवले तांणी काम जावपाक दिली ना. असले वेळार मागीर जर्नलिस्टूय बी भिता आमचें कितें जातलें काम. फाल्यां आमकां कोणी खंय उखलून व्हरात झप करून आमी कोणीय येता अटॅक करता हें करता. तो फक्त एक- सीएमान एक अनावन्स statement केला केला. महाराष्ट्राच्या धर्तीचेर जर्नलिस्ट वेलफेअर स्कीम म्हणून प्रोटेक्शन दिवपा खातीर. Protection सो scheme. ती पळोवया सरकार दिता काय कितें कशी दिता ती. एनिवे तुमी आमच्या स्टुडिओ भितर आयले आनी बऱ्योचश्यो गजालींचेर उजवाड घालो तरी ह्या बजेटाचेर तुमी शेवटी डिस्कस करप हें चड म्हत्वाचें. हें बजेट समजून घेवप म्हत्वाचें कारण हांगा सीएमान 2 गजाली डायरेक्ट तुमचे कडेन लिंक केल्ले आसात. एक इज ऑफ डुईंग बिझनेस आनी दुसरें ताज्याकय म्हणटा इज ऑफ लिव्हिंग. तुमकां बरे तरेन समाधानकारक रितीन जगपाक शकतलो आतां गोंयकार अशे तरेन हें बजेट आसा काय कितें हें आज आमचें डिस्कशन फाल्यां पेपरांकय येतलें. पेपरांतलें वाचून गोंयकारांनी थारावचें. परत एक फावट तुमचे सगळ्यांचे उपकार. पळयत रावात गोवा 365.